Paular palmaron Watu soluya Deva do chongyong Jerusalakya Paular palmaron Watu soluya Deva do chongyong Jerusalakya Jerusalesha Deva votuje Sami toi melung was pace Jerusalem shall Jesus teaching Taka angin toi melung was pace Paular palmarun Vatu soluya Deva dolshun give Jesus janagya Paular palmarun Vatu soluya Deva dolshun give Jerusalem Bapaci, Putaci, and Pavitratmaci Naveen Amen. Servisport तुमची सगळ्यांसू तुमचे सगळ्यांसो मुखार बाबिनो आयज 5 आयतार सद्या काळाचो आनी देव आमकां आपयता ताचे एकवटान जियोंक देव आमकां साणिना आनी सोडिना देवाक जाय आमी ताका भोसूंक आनी एकवटान ताचे आसूंक तेन्ना की देव आमकां फळां दितलो तेन्ना की आमच्यो बऱ्यो कोळण्यो जावं बावार्थ्याच्यो बोरमाशेच्यो मोगाच्यो जातल्यो सो आयज आमी मागुया अदीक करून आमच्या जिवितान आमी सदांच देवाचे एकवटान जियोंक प्रश्न आहात प्रॉब्लम्स आहात कोंतीत आहात दुखी आहात पूण आमकां देव नवें जेरुसलेम दिता नवो बोरमासो दिता एका दिसा बाब म्हणनो आमी सगळीं जाणां आमी स्वर्गाक रावता सो हो स्वर्ग देव आमकां संवसारान दिता जेन्ना आमी बऱ्यो वस्तू करता द एक्ट्स ऑफ मर्सी आमी म्हणटा द एक्ट्स ऑफ चॅरिटी द एक्ट्स ऑफ लव एंड होप सो हें आजच्या दिसा करुया आनी देवा लागीं मागुया सायबा आमकां हें उद्रुश्ट आयलां तें पयस कर ह्या उद्रुश्टान आमी जिवंक आमकां आदार दी गिव अस द स्ट्रेंथ टू लिव वीथ दीस वायरस आमची वयली सगळी भिरांत एकसुरपण मरण वायट विघ्न उपयोग हें सगळें पयस कर हें देवा लागीं आयज मागुया आनी थोड्या दिसांनी आमी लूट सायबिणीची परब संबरम केल्या सो लूट सायबीण मांयक फुडें घालून आमी मागुया तिचे लागीं हें सगळें वायट हें सगळें उद्रुश्ट सगळी पिडा आमची वयली पयस कर म्हण आनी फावती बेर आमची सांग देवाची बक्षणे मागून सगळीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाब न्हय म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मोलान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोदून जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो बरो अपराध हे पासत भाग्यांक सदांच सांकवार मरेक सगळे देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब न्हय म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर पदवेदार देव आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससूच्या जिविताक पावूंक आमेन. आमची भलायकी खातीर
देवान आमकां दिला म्हणून देवाक दिनवासून सगळीं म्हणया महिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी स्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवसता तुज्या तरवे बापासोत मी तुका वाकांता सुमे जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाची शिली तूं संवसाराचे पाप कट्टाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया गरज ते मागात बाबांनो. बापा तुजेर असो सगळो आमचो विश्वास तुजे कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुजे गोपान आमकां बाळगून दवर. आमचे स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता रासूच चलयता सासोच्या शासनान. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. उजियास राजाच्या मरणाच्या दिसा एका उंच शिंवासनार बसलो हांवें सर्वेस्पराक पळयलो. ताचे सांगात आसलेल्यांनी पवित्र जागो भरलो. ताचे वयर आसले शेराबीम हांकां जण एकलो 6 पाकोटे आसले. ते एकामेकाक आड्डून म्हणटाले पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. अशें आड्डुटलेल्या आवाजान बुन्याद हाल्ली आनी देव मंदीर धुवरान भरलें. हांवें म्हणलें कसले ढोलडिल्या बेसार हांव आसा खोटा म्हजें, कारण हांव एक मेळ्या वोटाचो मनीस आनी मेळ्या वोटाच्या मनशां मदें हांव जियेतां आनी म्हज्या दोळ्यांनी दोलबारांचो सर्वेस्वर ह्या राजाक पळयला. तेन्ना एक सराफी वेदेवेलो चिमट्यान उज्याचो एक कोळसो आपल्या हातान घेवन म्हजीशी उडून आयलो. ताणें तो म्हज्या ओंठाक लायलो आनी म्हळें आतां पळय हो तुज्या ओंठाक लायला, तुजें पातोक काडून उडयलें, तुजें कोठापण बोगशिलें. आनी सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. तो म्हणटालो कोणाक धाडटलो, कोण आमचो संदेशकार जायत. हांवें परतिपार केलो हो पळय हांव आसा म्हाका धाड. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. आमचो जबाब तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगळे म्हजे काळजान हांव तुका दिनवासता. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार शासनागी तुका नमस्कार करता. आमचो जबाब तुजे मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी सोगटा परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाकणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज गोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. आमचो जबाब तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतलीं उतरां आयकना फुडें सर्वेस्परा संवसारांतले सगळे राजा तुका दिनवासतले. सर्वेस्पराची कोर्तुमां वर्णून म्हणटले खरीच व्हडती सर्वेस्पराची महिमा. आमचो जबाब तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा काळ सासणांक बाळटा तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. आमचो जबाब तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता सर्वेस्परा.
बागेन पावलून कुरीतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, बरें तर पयले सुवातेर जी हांवें शिकोवन घेतल्या तीच तुमकां हांवें दिल्या. म्हणजे पवित्र पुस्तका प्रमाणे क्रिस्त आमच्या पातकां पासून मेलो, ताका निकिबलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो आनी केफासाक आनी उपरांत 12 तो दिश्टी पडलो. त्या उपरांत एकाच फाराक 500 अदीक भाव भयणींक दिश्टी पडलो. हांतलीं जायतीं जाणां आजून जिवे आसात आनी थोडीं मरून गेलीं. मागीर दिश्टी पडलो जाकोबाक आनी त्या उपरांत सगळे धर्मदुतांक. सर शेवटी म्हाकाय दीस बसच्या आदीं जल्मल्यांक दिश्टी पडलो. एकाच उतरान ते परगट करता तेंच हांव परगट करतां आनी तेंच तुमी सत मानलां. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सोमी म्हणटा म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव मनशांक दोता तसले खारवी हांव तुमकां गोरतलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. देवाची उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी केंसतालो आनी तो जे नजर येता थोड्याची धडेर उबो आसलो. तेन्ना थंय थोड्याचे देगेर ताणें 2 व्हडीं पळयलीं. खारवी दिवन रापणी धुताले. ताणें एक व्हडें शिमाचें आसलें, ताचेर तो चडलो आनी ते तोडीक लावन मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी ओड्यार बसून तो थंय थावन तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातच ताणें शिमाक सांगलें, खोल उदकान व्हडें भायर मार आनी निश्तें धरून तुमची रापणी उडयात. ताका जाप दिवन शिमान म्हळें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले पूण आमकां कांयच सांपडलें ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रापण घालतां. अशें केल्या उपरांत तांकां इतली खूब निश्तें पडलें की रापण पिस्ताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या व्हड्यांत आसलेल्या भागीदारांक ताणें खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडोवंक पावसर दोनी व्हडीं बुडलीं. तेन्ना ते पळयना फुडें शिमा पेदरून जेजूच्या पांयांशी पडून म्हळें, म्हजे सरशिल्लो पेल्यान सर, सायबा, हांव एक पातकी मनीस. तो आनी ताचे बरोबर आसले तितलेय पडलेले निश्तें पडोवन सारकेच थोटाकले. तेच परी शिमावचे भागीदार आसलेले ते जेबेदायाचे पूत जाकोब आनी जिवांव. आनी जेजून शिमाक म्हळें, भियेनाका, ह्या फुडें तूं मनशाक दोत्तलोय. आनी व्हडीं थोडी काडून सगळें सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणींनो, पोरूं लॉकडावनाच्या वेळार एक गीत खूब फेमस जालें. आनी तें गीत जेरुसलेमा.
हें गीत दक्षिण आफ्रिकेक मास्टर KG हाणें घडलें आनी किकोडे हाणें गायन केलें. उपरांत आंगोला एक ग्रूप जेवणाक बसलेलो. तांणी हें गीत गायलें आनी नाचूंक लागले आपणाच्या बोश्यो जेवणाची घेवन. आनी बरोबर चेडवां तांकां जॉयन जालीं आनी हें फेमस जालें गीत. सुमार 420 मिलियन म्हणटा व्ह्यूज आयलेत आनी आजून पासून ते गाजता हें गीत. आनी ताची उतरां अशीं आहात. Jerusalem, my home, keep me, walk with me, don't leave me here, my place is not here. Jerusalem हे उतर भाव भयणो, the city of peace. सो हें घडलें म्हणटा गीत अदीक करून निराशीपणार आकांताच्या वेळार तेन्ना हें गीत घडलें. पूण हें गीत म्हणटा ताचो ओरिजीन म्हणटा आफ्रिकेक इस्कॉलान गायन करताले. जेरुसलेमा इखाया लामी. तो जेरुसलेम एक सायन पोस्ट ह्या आदल्या गिताचो. आनी हें गीत कितें कोळीत करता? युनिटी ऑफ रिलीजन, युनिटी ऑफ कल्चर्स. आनी एक नवें जेरुसलेम जें आमकां जोवांच्या रेवलेशनान मेवता. एक न्यू जेरुसलेम, एक न्यू घर. स्वभाव म्हणणो आमी ह्या दिसांनी एकसुरी आहा आनी आमी एक नवें घराणें सोदता, एक पीस सोदता, एक युनिटी सोदता. आयज तो भुरगो धाकटो भुरगो निराशी जाला. कित्याक निराशी जाला? इस्कॉलान भोवन मोबायलाचेर पळोवचें पडटा. सो मम्मी डॅडी हें कितें? वॉट इज हॅपनिंग टू अस? 2 वर्सां जालीं मम्मी इस्कॉल ना. सो जेजू ताचे वांगडा आहा. आमी केन्ना निराशी जावप उपकारो ना भाव भयणो. ते पासून द डिग्री ऑफ आवर रिलेशनशीप वीथ गॉड will be how much we are in union with the Lord. कितले आमी एकवटान जियेता ती. तो तरणाटो प्रश्नांक सांपडलेलो आहा. तो चिंता एक पावल खूंय घालचें हांवें. कन्फ्यूज जाला सगळो. हेर पियर ग्रूप ताका भोवन सतयतात. तूं आमचे भशेन जा, तूं ही घे, हें वखद घे, तें वखद घे, आमचे बरोबर यो. पूण तो चिंता एट द बॅक ऑफ हीज मायंड हांवें ताका जॉयन जावचें ना जावचें. हो ग्रूप हांव जाणा बरो न्हय म्हूण, म्हाका बऱ्याक पडचो ना म्हूण. पूण आवय बापायचो आवाज फाटल्यान ताका येता आनी जेजू ताका संगत करता आनी म्हणटा वचूं नाका, हांव तुजे बरोबर आहा. सो एकवट जेजू बरोबर. बापूय कोविडान मेलो. घोरकान प्रश्नांक सांपडल्या. म्हजो संगाती गेलो, म्हाका सोडून गेलो, अकस्मात सोडून गेलो. टायम पासून दिवंक ना म्हाका उलोवपाक, वेळ पासून दिवंक ना आमकां आमच्या भुरग्यांक. ती घोरकान आयज सोंपून गेली, तो पूत सोंपून गेलो. कितें हांवें करचें? पूण ती कितें सोदता? जेजूचो एकवट सोदता. जेजू तिचे बरोबर आहा म्हूण ती जाणा. आनी ते पासून हांव म्हणटालो बाब भयणो, आमचो एकवट कितलो जेजू बरोबर आहा? 10%, 50%, 75% ओ टोटल 100%? आनी आयज कोणाक प्रश्नान भाव भयणो? आमकां पाद्रींक प्रश्न ना. आमकां जायते फावटी दिसता द अदर सायड ऑफ द बँक इज ग्रीन म्हण.
पोलतडी सगळे 5 वेळ ना, आमकांय प्रश्न आहात, तुमकांय प्रश्न आहा, पूण जेजूचे एकवटान भाव भयणो आमी जिवया. लेट इज बी इन युनियन विथ द लॉर्ड. आयज पळयात इसायास, तो कितें म्हणटा, कोटा म्हजें, कारण हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस, आनी मेळ्या वंटाच्या मनशाक मदें हांव जियेता, आनी म्हज्या दोळ्या मुखार दरबाराचो सर्वेस्वर राजाक हांवें पळयला. आनी देव कितें कोत्ता ताका? देव कितें कोत्ता? उज्याचो एक कोळसो घेता, आपल्या हातान घेवन म्हजेशी उडून आयलो आनी ताणें म्हज्या ओंठाक लायलो. उज्याचो कोळसो लायलो भाव भयणो इसायासान, आनी ताणें बोड मारली आसतली, ताका उजो लागलो आसतलो जिबेक, पूण तो कितें ओखोण जाता, कित्याक देवाच्या एकवटान तो आसलो. भाग्यवन पावलो आमकां म्हणटा, पळय म्हणटा, दिसभरच्या आदीं जल्मल्यांक दिश्टी पडलो, आनी म्हाकाय तो दिश्टी पडलो. सो हांवूय जेजूचो आपोस. ताका कितें केलो देवान? निर्णयलो. उज्याचो कोळसो दिलो ना, निर्णयलो. घोड्याचेर बसून वेतालो कोणाक मारपाक, क्रिस्तांवांक मारपाक. तूं म्हाका पिडापीड दिताय, यू आर पर्सिक्युटींग मी, हांव जेजू. निर्णयान ताका जेजून उजवाड दिलो. जेजूचे एकवटान तो आयलो. सो ताकाय शीस पयस कोत्ताले, ताकाय लोक पयस कोत्ताले, जीव देव ताका मारूंक सोदताले, पूण जेजूचे एकवटान तो आसलो. ते पासत कोणेच ताका हात लायलो ना. हेंच सांत पेद्रूक जालें. सांत पेद्रून जेजूक विकलो, आमी जाणा मागीर. आनी आयज कितें कोत्ता शुभ वर्तमानान? आख्खी रात आमी सारली दोनया, कांयच पडलें ना, निश्चय कांयच ना. पूण देव ताका कितें सांगता? वच, म्हजेर पातये, म्हजे एकवटान जिये, आनी वच, आनी उमके कडेन हें घाल, रापणी मार तुजी. पीटर डिडंट क्वेश्चन जीसस. ताणें विचारलें ना. जेजूच्या एकवटान तो आसलो, आनी तो जाणा आसलो जेजूच्या उतराक कितें जावं येता म्हण. आनी ते बसत पळयात भाव भयणो, रापणी पिस्त अशी जाली, आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या वड्यान आसलेल्या भागीदारांक तांणी खुणा करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर दोनी व्हडीं भरलीं. देव आमचो बरो. आनी जरी इसायासाक ताणें कोळसो लायलो, आनी जरी तो पावलूक निर्णयलो, जरी पेद्रूक तो सांगता, तूं तुमके कडेन वच, त्रास घे आनी वच, आनी तुका जाय तें निश्चय पडटलें, तेन्ना आमी भाव भयणो वाट्टांव कुरपेन. ती बायल, ती भुरगें, ते तरणाटे, ती जाणटी कुरपेन वाडटा. आनी ताका लागून द मॅरिट्स ऑफ आवर रिलेशनशीप विथ गॉड इज गूड एक्ट्स ऑफ फेथ, होप, चॅरिटी. आमचें बरें जिवीत फळादीक जाता जेन्ना जेजूचे एकवटान आमी आसा. दुसरी गोश्ट भाव भयणो, आमी देवाक प्रार्थूंक जाय. वी नीड सोकींग प्रेयर. आयजूच मागणें केलें पुरो ना, कंटिन्युटी आसूंक जाय आमच्या मागणेची. आनी ते पासत आयचो जबाब आहा, कित्याक तुजो उसवो तुजो हात विस्तारून तूं म्हाका निवाडताय. म्हजे खातीर तुजो उसवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणाक बावता, तुज्या हातांनी रोचलाय, आतां म्हाका सांडू नाका. गॉड वील नेवर एबांडन यू वेन यू प्रे टू हेम. देव तुका केन्नाच सोडचो ना, एकसुरो सोडचो ना जेन्ना तूं ताका उलो मारताय. देव सद्दां भाव भयण आमकां तयार आहा. ही इज देर फॉर अस 24/7. तुका कार्ड नाका दाखोवपाक. देवाक उलो मार आनी देव पावतलो तुका. तो हात विस्तारतलो तुजेर. म्हणटच आमी एकवटान जियेता तेन्ना आमचें निराशीपण येतलेंच, पूण देव आमचें निराशीपण पयस करता. ते पासून तें गीत जेरुसलेमा, Christians have promise of the new Jerusalem where they dwell with God. One day he will dwell with us.
आनी ते खातीर आमी देवाची उतर वाचता परगट्टा आनी जेजू आयज उंड्या सोऱ्याच्या रुपान येतलो आमकां भेट्टलो आमच्या काळजान आमच्या जिवान भेट्टलो जरी आयज तूं लॉकडावनान आहा घरा कडेन आहा मिसान वांटो घेताय जावं ते यूट्यूबाचेर वो जावं ते इंटरनेटाचेर वो जावं ते फेसबुकाचेर देव येता तुजेशी ही कम्स टू यू English, let us pray for that Jerusalem. Not when we die and go to heaven. When we are here in the world, let us bring that new Jerusalem to our families, to our homes, to our cities, to our country, to our land, and into our lives. Even if we are frustrated, तू निराशेपासून आहा देवाक उलो मार देवाक उलो मार आनी देव तुका पावतलो देव तुका आदार दितलो आनी बाबा जेजूच्या जिवितान पळयात कोणाच तुमचो चेडो जाय 33 वर्सांची पिरायेन मेल्लो तुमी कितें म्हणटले फादर 33 years old म्हज्या चेड्याक वेलो म्हज्या चेडवाक वेलें ना पळय न्ही जेजू मेलो आमचे बसो एट द एज ऑफ 33 एक तरणाटो कितें शिकोवंक आमकां शिकोवंक की आपण वाट दाखयली ताच्या जिवितान जेजूच्या जिवितान निराशेपण आसलें जेजूच्या जिवितान कॉस्ट नासलें जेजूच्या जिवितान कांटे कुटे नासले जेजूच्या जिवितान ऑपोजिशन आनी ह्यो त्यो वस्तू नासल्यो सगळें आसलें पूण तो आमकां नवें जेरुजलेम दिता हे आयच्या दिसा बाब म्हणून आमी घरा लागीं भोगुया अनुभवुया आनी केन्नाच निराशे आमी जावचे न्हय हे आयच्या दिसा आमी मागुया आनी बरोबर बाबा सोदलीं सत म्हणटा म्हणया सत म्हणटा देवा सर पदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या स्वाम्याक तो पवित्र आत्मे वरवीं गरमी संभलो आंकवार मारितान चलमलो पोंच पिलाता काल ताणें कोर्स असले ताका गुडसांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेले मोदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन चलो स्वर्गात चडलो सर पदवेदार देवा बापाचे उजव्याक बसला थंय त्यान जिवे आनी मेल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो सत म्हणटा पवित्र आत्म्याक काजोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकता कुडीचें जेवण जिवीत आमेन आमचे पाप साहेबा पासत मागुया आमचे बिस्मा पासत मागुया आमचे पाद्री पासत मागुया जेजूचे एकवटान ते आसूंक मागुया आमचे सरकारा पासत थोड्याच दिसांनी आमी मत दिवंक येतल्या जायत्यो वस्तू आमच्या गोंयांत जातात तशें नदर मारल्यार बरो असो ना कसो दिसता ते पासत चिंतून मागणी करून फाव ते मनशाक मत दिवंक आनी एक बरो करप्शन फ्री सरकार विंचून काडूंक गोंयचें बरेपण चिंता तसल्या मनशांक विंचून काडूंक उदरगती पासत आनी मायनॉरिटीजां पासत वावुरतात तसल्या फुडाऱ्यांक विंचून काडूंक आमी मागुया आमचें गरबें पासत आमचे जायते गरबे बोरवाशान मोगान आनी बावर्तान जियेतात जायते गरबे प्रश्नांक पडलेले आहात थोड्यांचेर मरण आयलां हे कोविडाचें थोडे जाण दुयेंत जाल्यात थोड्यांक मेंटल स्ट्रेस जाल्या थोडे प्रश्नांक पडल्यात थोड्यांची शिरविश्यो गेल्यात थोड्यांची बिजनस कबर जाला
जायते जाण निराशीपण आयलां. सो जेजूच्या उतरांचेर आमी विश्वास दवरूंक हांव आसा थंय. जेजूचेर बावर दवरूंक मागुया. जायते फावटी देव येवशें कोत्ता कश्ट आटे बिटे. सो मागुया आमी देवाक शिराप घालूंक न्हय, पूण मोगान ताजो हे कश्टांचेर खुर्सांचेर आशिर्वाद घालून उमो घेवन कुरपेन वाडत वचूंक मागुया. मागुया जायत्यो आमची इगोर्जो बोन आसात. थोड्या विलेजींनी गांवांनी दुयेंस वाडत आहा. सो मागुया असले प्रश्न आमी फुडो करूंक आनी जियूंक. आज 2 वर्सां बोत्तात हे पिडेक, हे व्हायरसाक लागून, महामारीक लागून. सो मागुया आमकां नवें जेरुजलेम मेळूंक, नवो बोरवंसो मेळूंक, नवी कृपा मेळूंक, परतून सगळें नॉर्मलायज जावंक मागुया. तुमकां एक गरज ते भाव भयण मागात. आनी भुरगीं ना, शिर्वीस ना, घरदार ना, सोयरीक ना, प्रश्नांक सांपडलेलीं आहा, दुयेंत आहा, पिडेंत आहा, कितलेच वयस पयलेत. शांती सवस्काय गरब्यान सायबीण मागीर तुका उलो मागता. तूं जाली बोरवंशेची आवय. जेजूक तुवें जायतो सोजमायलो आनी जेजूच्या फाटल्यान तूं आसली आनी आमचे बरोबर मागीर तूं आहाय. सगळी मागणी आमची फिगोर्जीची आनी समेस्तांची सर्गीच्या राजाक पावय. आनी बापा लागीं माग आमचे बसोन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोत येताय आसा उसऱ्यामदेन सदैव आनी सदैव तुजो आपूच जेजू भगवंती मरे देवाची माय खातीर कोर. बापा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुमी वरवीं. आमीन. बाबा आमची बलिदान सर परवेदान देवा बापाक मानत असलें सामन मेळका. हे तुमच्या जातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सुरेस्पोर मोगाळ बापा आमच्या रोसनाला हुंडोन दाखोवन सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत आमकां दी. हे परी आमची उत्सुकताय कुडीच्या पसणांक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्यांक सासण जिविताक जेवण जावन दी. क्रिस्त आमच्या सुमी वरवीं. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. आमची काळज उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तिनवसूया. होय अशें आमी करूंक बापा आयज आमी तुका दिन वाचो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशाची दया करून जेजूनांक वारमारीत हांव जोडून घेतलो. क्रुसाचें मरण सुसू सासणेच्या मनांतली आमकां सडयलीन आनी मनांतलो पुनर्जीवन जावन सासण जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देव तुतां बरोबर आनी सर्गीचे सद दरबार सांगाती तुजे महिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पोर
बाबा कोरस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सर हे पवित्र आत्म्यान दारून देणी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखड आपलेच कशीन कॉश मरण सत्संगाच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका रेनवसून तो मोडलो तो आपले शिसंग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची बसात समर्पणची तेच म्हण जेवण जातच आनी कांच घेतली तुका नव्यान नासलो ती आपले शिसंग दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी अंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची कांच नवे आनी ससणी कोराची रोखड पातकाचे बॉक्सीन मेळच्याक तुमची बसत आनी समेस म्हणजे बसत वाडवतले हे म्हजे कशें कळ्ळें बाबा ताचो गोत परगटुया सुमिया जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवन पण आमी परगटा तुज्या येण्याक आमी अंतरेकता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पिरगडास करता आनी हो शिबिराचो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार आनी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कडेन रगत शिरतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यान एकठांय करून मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रथमेचे विसाले पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी हेर सगळे पाद्रींक प्रिती मोगान वादय पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमचे सगळे भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टा गुटीन मेलो समेस्तांक तुजे पवजडीत मुखामोल प्रेंक फाव कर आमा समेस्तांची दया करून मागता आंकोर मरे देवाची माई संगाती तिचे पोती बागेन सुसे बागेन धरून देता सरकाली तुका मानवल्यान सगळे भक्तां बरोबर बागेन जेवाच्या बरोबर सासूच्या सुखान आमकां वांट दी ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासूच्या सासनान आमेन आमच्या भुरग्यांच्या जिवितान तरणाट्याच्या जिवितान काजाऱ्याच्या जिवितान पाद्रीपणाच्या जिवितान माद्रीपणाच्या जिवितान आमकां एकवट जेजू लागीं मागुया भाव भयणो आनी तेन्नाच की उसवांत देवा बापाचो आमचे थंय आसतलो तो आमकां केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना हे आयच्या दिसा आमी मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटक आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन बोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व आयतली आमकां निवार दय करून जिवितान सवस्क आमकां दी संजे सुखाक आनी आमच्या आसुंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेम भरोशेन उतरेकता तर आमकां तुजे दार काकुती सर पातकाली सुटय सुराकांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच शासनाच्या आसा स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दतांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता शांती तुमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजे भविसभेचे भाव ते दिश्काल आनी तुजी कशी बन म्हाका शांती दी तशी एकवरान समाल सुची येता रासू चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन स्वामीची शांती सुद्दां कालची सवय आसूं तुमचेय सवय मेकाक शांती दिवया देवाची चिडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाची चिडे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाची शिणे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी शांती दी इरेवचली संसाराचे पाप काटती शेले जानाक आपयल्यांती सुबाकी सुमिया म्हणजे पिरांचे म्हाका फावना पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
Such good. Also will Dunedevak Dinvashriya Pratmiya Deva Amche Bappa एकाच उंड्यान आनी एकच काळशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजूस हांवें आमकां एक करून आमची जिवीत संवसाराची सोडवणे खातीर सुफळ कर आनी होच जावं आमचो संतोश क्रिस्त आमचे सुमे वरवीं. आमेन. सर्वस्व तुमचे सव्यास आसूर पळयदार दिवपा आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान गदाठा. देवाचे व्हड उपकार. म्हजो पाटलो करून तुजी खोशी जाल्या तुजो परिसुबार चलिलोची पाटल्या आपणाच्या जिवाचो जो मनीस करता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासणां गायता आपणाच्या जिवाचो जो मनीस करता आपलो जीव कोऱ्यांनी तो सासणां ओगडायता. म्हजो पाटलो करून तुजी खोशी जाल्या तुजो परिसुबार चली म्हजी फाटल्यान